शिवोले थिएटर जंक्शना लागसर नायफर एटलांसिस ह्या बिल्डिंगेच्या दुसऱ्या मजल्यार उजो लागलो. म्हापशा उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी येवन उजो नियंत्रणात हाडलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण घरात देवाक दिवो लायता आसतना खंय उजो लागलो. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. म्हाज्या हिसपान एक आमचे जी व्हडली शिवोलीन बसलेली आहा, एक आमकां हिंगा एक एक फायर ब्रिगेड हिंगा आसोंकूच जाय. फाटल्या दिसांनी तिजोरी उजो लागलो तेन्ना ही एक एक वॉल लागता येवपाक. ते जरी तर आमकां हिंगा लागीं आसत जाल्यार बरें जातलें, कित्याक हिंगा खूब व्हडली व्हडली कंस्ट्रक्शनां येयल्ली आहा. प्लस हिंगा व्हडले आमचे बाबा केएफसी लायक डॉमिनोज, एक this is nearly like Siolim, like nearly like a city. Town, like town. लायक आतां सगळेंच ना हिंगा, पूण आमचें एक फायर ब्रिगेड आसत जाल्यार आमचें मातशें एक लोकांकूय बरें जातलें की एक 10-15 मिनटांनी पावतले हिंगा. आतां हिंगा वर लागता येवपाक. ऑलमोस्ट हिंगा उजो लागून काबार जाल्लो, तेज्या उपरांत हे पावले आहा. ताका जीव वचूं शकता. जिवूय असो येता. भितर आसलो तो ओनर आसलो, ओनरान ट्राय केली आपणाक की बाबा ते तेंचो ते उज्याचे हे आहले ते मारून सगळे हे केले, पूण तेंच्यान जायना, कित्याक तो उजो चड आसलो. तो त्या पासून तो घुसपडलोंक लागलो म्हणून तो भायर येयलो.